देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक जेजू क्रिस्त मोरयेच्या उदरी जल्मालो. आयच्या वाचपान पळयल्यार एका स्त्रियेच्या गर्भांत तो मास जालो आनी धर्मशास्त्राच्या अधीन तो जियेलो. ही उतरां पळयत आसतना तर जेजू क्रिस्त देव नेंगी एका स्त्रियेच्या उदारी तो मनशा सैमान जल्मालो म्हणून आसा. वय खरें, पूण जेजू क्रिस्त देव जावन आसल्यार शब्द तो जावन आसलो, उतार तो जावन आसलो, मोरी अंकुआर ती जावन आसली. अंकुआर सरी तिका करार जाल्लें पूण लग्न जावंक नासलें. थंयसर खंयच्याय एका पुरुषाच्या बियांतावन जेजू क्रिस्त येवना बगर जेजू क्रिस्त देवाच्या बियांतावन उतार म्हणलें बी मास जालें. कित्या पसत जेजू क्रिस्तान एका स्त्रियेच्या गर्भांत मास घेतलें म्हणलें सवाल आमचे थंय जायते पटी येता. आमच्या सोडवणे पासून जेजू क्रिस्त आमचो प्रतिनिधी जावन आसा. जेजू क्रिस्त कित्या पासून स्त्रियेच्या गर्भांत जल्मलो म्हळ्यार हांव आनी तूं एका स्त्रियेच्या गर्भांतावनूच जल्मून आयल्या आनी गर्भांतच आमी पातकी जावन आसल्या. पूण जेजू क्रिस्त पातका सैमांत येवंक ना बगर तो पवित्र जावन जल्मालो. कित्याक म्हळ्यार आमी गर्भांतावनूच देवाक मेसवाली जायचे म्हणून तो म्हजो आनी तुजो प्रतिनिधी जावन जल्मालो. मात्र न्ही, धर्मशास्त्रा अधीन तो जियेलो म्हूण आसा. आमकां खंयचेय धर्मशास्त्र पाळूंक जावंक ना. मोइजे तावन जायते धर्मशास्त्र नियमां मेळ्ळीं पूण कोणाय कितें पाळूंक जावंक नात. पूण जेजू क्रिस्त धर्मशास्त्रा अधीन जियेलो. कित्याक म्हळ्यार म्हजो आनी तुजो प्रतिनिधी जावन देवाक मेसवंक तो थंयसर अधीन जावन जियेलो. आनी ह्या वरवीं आमकां समजता की एका मनशा कुळा पासून जेजू क्रिस्त आयलो आनी ताचें नांव जेजू म्हणून दवरलां. कित्याक आपल्या मनशाक तांच्या पातकांतावन सोडोवन थंयसर सुटका दिवच्या पासून सासणीक जिवीत दिवच्या पासून जेजू क्रिस्त आयला. तो मनशा सैमार कित्याक आयलो म्हळ्यार मनशाक कोणीय मनीस नितीवंत ना. एक मनीस पातकी सैमान जल्मालो. आदाम तावन एकले आमी जल्माल्या पूण दुसरो आदाम जेजू क्रिस्त आमच्या सोडवणे पासून तो नितीवंत जावन जल्मालो, पवित्र जावन जल्मालो आनी तो जियेलो पवित्रपणी एकी पाताक जायन करिनासतना बापाच्या कुशेक खाल जावन खालतीमान घालून तो जियेलो. आज म्हजो आनी तुजो प्रतिनिधी जावन जियेलो. मात्र न्ही, तूं कुर्सार त्या प्रतिनिधी जावन म्हजें नितीवंतपण म्हाका पाटी दिवच्या पासून अनितीवंतपण ताणें त्या कुर्सार घेतलें. म्हजो प्रतिनिधी जावन तो कुर्सार मेलो आनी म्हाका ती सोडवण दिली आनी तो पुनर्जीवन जालो आनी बापाच्या उजव्या कुशीक बसला. आज म्हजो प्रतिनिधी जावन जेजू क्रिस्त बसला. जेजू क्रिस्तान सगळें सोडवणेचें काम संपूर्ण केलां. आज म्हाका आनी तुका तें रक्षण दिवच्या पासून जेजू आशेता. तर हांवें कितें करूंक आसा? हांवें बावार्थ दवरूंक कशें मोरयेन आपणाकच खालतीमान घालन तुज्या शब्दा प्रमाणें म्हजें थंय जावं. तशेंच हांवें खालतीमान घालतना हांव ही व्हरतो एक आशिर्वाद जाता. आमेन.